मोगाच्या भयणीनो आनी भावांनो, बागीवंत जुजेबाजाक भेटयलोल्या ओत्मीक नवसरणेच्या केंद्रांतान तुमकां आमचो नोमान. जे सुवातेरतान आमी उलोवप करता ही सुवात पवित्र सुवात. 400 वर्सां आदीं ह्या जाग्यार जेजू खुर्साचेर उमकळटा तो जायत्या लोकांक दिश्टी पडलो. आयजूय हो जागो बेसांवांनी आशिर्वादानय भरलेलो जागो. ह्या जाग्यारतान हें उलोवप तुमकां करूंक म्हाका खोशी भोगता. गवंडीक चिटी वयर आमचो आर्सेबिस्प फिलीप नेरी फेर्रांव हाणें ह्या म्हयन्याचे 3 तारखेर ह्या नव्या गवंडीक वर्साची गवंडीक चीट आमकां दिली. ह्या गवंडीक वर्साचो विशय आमचे शिराव हो विशय मनान धरून हे गवंडीक चिटी वयर आमी आनीक बारीकसाणेन शिकोण घेता. आयज आमचो विशय हो आमचें उलोवप हाचे वयर जातलें. जेजू आमचे बरोबर जिविताची वाट चलता. Jesus walks with us on our life's journey. आनी जरी तर जेजू आमचे बरोबर वाट चलता, आमी दुसऱ्या बरोबर चलूंक शिकूंक जाय म्हूण जेजू आमकां शिकयता. ह्या विशयाचेर गवंडीक चिटीर आदारून थोडोसो नियाळ आमी करुया. आमचे शिराव हो गवंडीक विशय आमी जाणाव बागीवंत लुकास हाच्या शुभ वर्तमानान 24व्या आवेस्वरान जी घडणी आमकां मेळटा ताचेर आदारलेलो आसा. जेजू खुर्सार मेल्या उपरांत ताचे शीस दुखी जाले. जोडी मोडी ते शिपडले आनी जेजूच्या शिसांतले 2 जाण निराशी जावन परत आपल्या गांव घरा वचपाचे वाटेर आसले. एमाउसाचे वाटेर ते आसले. तांणी सगले उर्बेन मोगान जेजूचो पाटलाव केलोलो. इस्रायलाक सोडयतलो तो सर्वंडार जेजू म्हूण तांणी सगलो आपलो विस्वास जेजूचेर दवरलेलो. पूण जेजूक एक लोजेचें मरण फावो जाल्या उपरांत सगलीं तांचीं स्वप्नां सगलीं तांचीं चिंतनां फिस्कोटलीं म्हूण ते समजले. निराशी जाले, दुखान पडले. असल्या ह्या 2 शिसां बरोबर एमाउसाचे वाटेर आसलेल्या ह्या 2 मनशां बरोबर जिवंत जेजू वाट चलता. ही सोबीत घडणी लुकासाच्या शुभ वर्तमानान आमकां मेळटा. ही घडणी आमकां उगडास करता पयले सुवातेर की जेजू मनीस कुळा बरोबर चलता. कित्याक लागून आमच्या गवंडी बापान हो विशय आमचे शिराव हो विशय आमकां दिला गाय. कसलें ताचें मन कित्याक आमकां आमचो गवंडी बाप उगडास करूंक सोदता गाय. पयले सुवातेर आमचो गवंडी बाप आमकां उगडास करूंक सोदता. आमचो देव आमकां सांगात दिता तसलो देव. आपल्या एकल्याच पुता जेजू उदेशी
मुनीस कुळाक ताणें सांगात केलो. जेजू देवाचो पूत मनशा रुपान जल्मलो आनी आमचे मोदेन जियेलो. इमानुएल, आमचे मोदें देव. मुनीसकुळाच्या दुखांत, मुनीसकुळाच्या काळोखांत देव आमकां सांडिना म्हूण देवान आमकां जेजूच्या जल्मा उदेशी सांगून दिलें. आनी जेजूच्या जिवितान आमी पळयता जेजून आपलें आख्खें जिवीत मनशांक सांगात दिवन सारलें. ताच्या मिलाग्रींचेर, ताचे शिकोवणेचेर आमी तर नदर मारली जाल्यार दर एका दिसा, दर एके घडये जेजू आपल्या बापाचो वावर करतना मनशांक सांगात करतालो. हें ताचें काम जालें. कोण दुखान पडला, कोण पिडेंत आसा, कोणागेर कोण सोंपला, तांकां जेजू जिविताचे वाटेर आपलो सांगात दितालो. न्हय फकत जीव आसतना जेजून आमकां आपलो सांगात दिलो, पूण आपल्या जिवनपणा उपरांतूय जेजू आमकां सांगात दिता. तो सदांकाल जिवो. जेजू मरून सोंपूंक ना. मरणांक जेजू वयर कसलीच पदवी ना, कित्याक तो सर्व पदवेदार देव, देवाचो पूत तो. ताणें मरणाचो भस्म करून तो जिविताक उठलो. आनी हो जिवो देव, सर्व पदवेदार देव, जाणें मरणाचो भस्म केला, ताका सगळी पदवी आसा, तो आमचे बरोबर आमच्या जिविताची वाट चलता. आनी ह्या पासत आमी भिवूंक फावना. हाचो उगडास आमचो गवंडी बाप आमकां करता. आयज मनीसकूड दुखान पडलेलें आसा. कोविड-19 हे महामारीक लागून आमचेर भिरांत आयल्या. मनशाची मनां घुस्पल्यांत. जायतीं मनशां, जायते कुटुंब निराशी जाल्यात. जायत्यांनी देवाक पयस दवरला. देव आसा जाल्यार ही पिडा कित्याक अशें आमी चिंताव. असल्या ह्या काळोखांत आमचो गवंडी बाप हो विशय आमचेशें राव हो विशय आमकां दिवन आमकां सांगता, भियो नाकात. आमचो देव सर्व पदवेदार. तो तुजे बरोबर तुज्या जिविताची वाट चलता. दुसरे सुवातेर मोगाच्या भयणीनो आनी भावानो, आमचेशें राव हो विशय आमकां दिवन आमचो गवंडी बाप आमकां उगडास करता की जेजू जावन आसा वाट, सोत आनी जिवीत. जरी तर देव आमचे बरोबर चलता आनी तो देव जरी तर वाट, सोत आनी जिवीत आमकां कसलीच भिरांत ना. आमच्या जिविताची वाट आमी चुकची ना म्हूण आमी जाणाव, कित्याक तो जावन आसा वाट. आमच्या जिवितान फोटिंगपणान आमी पडची ना म्हूण आमी जाणाव, कित्याक तो जावन आसा सोत. आनी आमच्या जिवितान सासणाच्या मरणांक आमी सांपडची ना म्हूण आमी जाणाव, कित्याक तो जावन आसा जिवीत. आमचो गवंडी बाप आमकां हाचो उगडास करता. तो आमकां अशें म्हणटा, जेजू जावन आसा जी शक्ती, ती शक्ती मनीसकुळाक जिविताचे वाटेर चलोवंक आपलें बळ दिता. आनी हें बळ आमी सगल्यांनी घेवंक आमचो गवंडी बाप ह्या विशया उदेशी आमकां उलो मारता.
जरी तर जेजू वाट सोत आनी जिवीत आमी एक एकल्यान दर एका कुटुंबान आमच्या समाजान आमच्या समुदायांनी आमचे संस्कृतायेन आपली दारां जेजूक उक्तीं करपाची गरज आसा म्हूण आमचो गवंडी बाप आमकां सांगता. मातेवाच्या शुभ वर्तमानान, मार्कूच्या शुभ वर्तमानान आनी लुकासाच्या शुभ वर्तमानानूय आमकां एक घडणी मेळटा जेन्ना शीस दर्या पार करताले आनी तेन्ना त्या दर्यान मोड जाता आनी जेजू न्हिदलोलो आनी ह्या शिसांचेर आंकांत येता. ते भियेतात, ते समजता आमी बुडटा आनी तेन्ना तांच्या आकांतान ते जेजूक उठयतात आनी अशें म्हणटा, आमी बुडटा म्हूण तुका कांयच पडूंक ना, आमकां पाव, आमकां आदार दी, आमी बुडटा. जेजूक उठयतात ते आनी तेन्ना जेजू दर्याक हुकूम घालता आनी ताच्या उतरान दर्या थंड जाता. जेजू सर्व पदवेदार आमच्या जिविताचे वाटेर मोडां उपरासता तेन्ना ती थोंडावंक ताका पदवी आसा. मनीसकुळाचेर जी महामारी आयल्या ती थोंडावंक जेजूक पदवी आसा. पूण अशें घडटलें जाल्यार आमी जेजूक उठोवपाची गरज. भावार्थान, खालतीकायेन मनीस तर आयज जेजूक उलो मारिना, सायबा आमी बुडटा, आमकां पाव. देवाच्यान आमकां साल्वार करूंक जावचें ना. जरी तर देव आमच्या आदाराक पावतलो, देवाची पदवी मनशान ओळखून घेवंक गरज. ही पदवी मनीस ओळखता तेन्ना आनी खालतीकायेन भावार्थान ताका उलो मारता तेन्नाच देव आमकां पावता, आमकां आकांतांतली निवारता. हाचोय आमकां उगडास करूंक आमच्या गवंडी बापान आमचेशी राव हो गवंडीक विशय आमकां दिला. आमचेशी राव म्हळ्यार जेजूक सांगप, आमच्या जिवितान भितर सर, आमच्या कुटुंबान भितर सर, आमचे बरोबर चल. देव सदांच मनशा बरोबर चलता, पूण आमी घोडे जायते पावटी ताका ओळखूंक विसरता. ह्या दोगां शिसांनी जेजू तांचे बरोबर वाट चलतना ताका ओळखूंक ना. आमी घोडे जायते पावटी जेजू आमचे बरोबर आसा म्हूण ताका ओळखूंक विसरता. जायते पावटी जायत घोडे आमच्या जिविताची दारां ताका आमी बंद करता. दर्यांत मोड जालें तेन्ना शिसांनी जेजूक जे भाशेन उठयलो, ताका जागो केलो. आमी घोडे जायते पावटी ताका सायबा आमी बुडटा, आमकां निवार अशें म्हणूंक विसरता. हें मनान धरून ह्या कोविड-19 महामारीक आख्खें मनीसकूड सांपडलां हें मनान धरून आमी सगल्यांनी मनशांनी देवा मुखार, देवाचे पदवे मुखार खालती जावंक जाय आनी सायबा आमचेशी राव ताका आमी म्हणूंक जाय म्हूण आमचो गवंडी बाप ह्या विशया उदेशी आमकां उगडास करता. तिसरे सुवातेर आमचेशी राव हो गवंडीक विशय हाचेर नियाळ करतना
आमचो गवडी बाप मनीस कुळाच्या जिविताच्या 3 संबंधांचेर आमचें लक्ष घालूंक आमकां उलो मारता. दर एका मनशाचें जिवीत, आख्ख्या मनीसकुळाचें जिवीत ह्या 3 संबंधांचेर दवरलेलें आसा. कसले संबंध ते? पयलो संबंध देवा मदें आनी मनशा मदें. देव म्हजो रचणार, हांव देवातान जल्मलां आनी परतून हांवें देवातान वचूंक, देवाशी वचूंक जाय. हो पयलो संबंध मनशाच्या जिविताचो. दुसरो संबंध जावन आसा मनशा आनी मनशा मदें. देवान म्हाका ह्या संवसारान एक मुडो रचूंक ना, एक सुरो रचूंक ना, पूण दुसऱ्या मनशा बरोबर म्हाका रचला. आनी एका मनशाचें जिवीतूच जावन आसा दुसऱ्या बरोबर जियोवपाचें जिवीत. हो जावन आसा दुसरो संबंध ताचेर आमचें जिवीत दवरलां, दुसऱ्या बरोबर जियोवप. आनी तिसरो संबंध जो गरजेचो तो जावन आसा संबंध मनशा मदें आनी रचने मदें. मनशाच्या उदारपसणाक देवान हो सोबीत सुंदर संवसार रचला. देवान आपली रचना मनशाच्या आदीन केल्या. मनशाक आपले रचनेचो सेवक केला. जरी तर मनीस हो संबंध देवाचे रचने लागीं जियेना, मनीस आपणाचेरूच वायट हाडटा. हाचो उगडास करता आमचो गवडी बाप. म्हणटकच आपले हे गवडीक चिटीन आमचो गवडी बाप ह्या 3 संबंधाचेर नियाळ करूंक आनी हे संबंध आमी कशे भाशेन जियेता. हांव खरेंच देवाक म्हणटा काय म्हजेशें राव. हांव म्हज्या भावां भयणींक म्हणूंक जाणा काय म्हजेशें राव, हांवूय तुजेशें रावतां. हांव रचने बरोबर चलूंक जाणा काय. ह्या खोल संबंधाचेर आनी मुखी संबंधाचेर नियाळ करूंक आमच्या गवडी बापान हो सोबीत विशय आमचेशें राव आमकां दिला. मोगाच्या इश्टानो, मनशा बरोबर देव चलता हाचे वयर नियाळ करीत रावया. तुज्या जिविताचे दर एके घडयेन देवान तुका कसो सांगात दिला आनी देव तुजे बरोबर कसो तुका सांगात दिता ताचेर नियाळ करीत राव. तुंय देवा बरोबर चलूंक शिक. देव न्हय फकत मनशां बरोबर चलता, पूण देव रचने बरोबरूय चलता. देवान ही सोबीत सुंदर रचना रचून ती सांडूंक ना, ती सोडूंक ना, पूण देव रचने बरोबर चलता. म्हळ्यार कितें? रचना सांबाळूंक, रचना वाडोवंक देवाक जाय. आनी तें करूंक देवान मनशाक आपलो सहकारी केला. आनी ह्या पासत मनीस देवाचे रचनेचो धोनी न्हय पूण सेवक. हो विशय आमचेशें राव आमकां एक एकल्याक उगडास हाडटा की आमी देवाचे रचने बरोबर चलूंक जाय. आयज घोडे देवाची रचना मनशाच्या पातकाक लागून सोंसता, पिरगोवता. आयज घोडे देवाचे रचनेक आमचो आदार जाय. कित्याक ती देवाची तो रचना आमी सांबाळिना, मनीस आपलेंच
निसंटन करतलो हेवूय मनान धरून हो गंवडीक विशय आमच्या मनांत हाडूंक जाय आमकां सांगूंक जाय आमी एक एकल्यान देवाचे रचने बरोबर चलोवंक शिकूंक जाय कित्याक देव आपले रचने बरोबर चलता आमी सगळीं मोगाचे इश्टानो पवित्र सभेचे वांगडी आमच्या बावतिस्मा दिसातान आमच्या पवित्र स्नाना दिसातान आमी पवित्र सभेचे वांगडी जाल्या आनी पवित्र सभा एक आवय आनी एक आवय देखून पवित्र सभाय जेजू भाशेन मनशां बरोबर चलता हें तिचें मिसांव हो तिचो वावर हें तिचें काम हें सोबीत काम पवित्र सभेक जेजून दिलां जे भाशेन जेजू मनशां बरोबर चलतालो पवित्र सभेनूय मनशां बरोबर चलूंक जाय आनी हांव आनी तूं पवित्र सभेचे वांगडी देखून आमी मनशां बरोबर चलूंक जाय पवित्र सभा मनशां बरोबर चलतना कसलोच वेगळो जार करिना आनी तिणें करूंक फावना पवित्र सभा मनशां बरोबर चलतना भेदभाव करिना आनी करूंक फावना आनी ह्याच पासत आमी जेजूचे शीस आमी पवित्र सभेचे वांगडी देखून दुसऱ्यां बरोबर चलतना कसलोच वेगळो जार कसलोच भेदभाव आमच्या काळजा मनान आसूंक फावना पवित्र सभा कातोल्क जे पवित्र सभेक आमी सोत मानता ती जावन आसा कातोल्क आनी कातोल्क म्हळ्यार सगल्यांक वेंग मारता तसली कातोल्क म्हळ्यार सगल्यांक वेंग मारप कातोल्क म्हळ्यार सगल्या संवसाराक शिपडलोली जंय मनीसकूड आसा थंय आसा तसली जंय मनीसकुडाचेर वायट जाता थंय आसा तसली जंय रचनेचेर वायट जाता थंय आसा तसली आनी ह्या पासत तिका कातोल्क पवित्र सभा म्हणल्या हांव आनी तूं कातोल्क पवित्र सभेचे वांगडी आनी कातोल्क पवित्र सभेचे वांगडी देखून पयले सुवातेर दुसऱ्या मनशांक वेंग मारूंक आमी शिकूंक जाय कसलोच वेगळो जार भेदभाव नासतना दुसऱ्याक वेंग मारूंक शिकुया दुसरे सुवातेर आमी कातोल्क पवित्र सभेचे वांगडी देखून जंय मनीसकूड सोंसता जंय मनीसकूड निराशी जाला जंय मनीसकुडाचेर काळी कुपां उपरासल्यांत थंय आमी आसूंक जाय हें जावन आसा आमचें मिसांव कित्याक आमी कातोल्क पवित्र सभेचे वांगडी जंय मनीस सोंसता थंय आमी आसूंक जाय आनी तिसरे सुवातेर आमी कातोल्क पवित्र सभेचे वांगडी देखून जंय रचनेचेर वायट जाता जंय रचना सोंसता जंय रचनेचेर अत्याचार जाता थंय कातोल्क पवित्र सभेन आसूंक जाय हें जावन आसा आमचें एक एकल्याचें मिसांव आमचो कायदो आमची जबाबदारी मोगाच्या इश्टानो जेजू आमचे बरोबर चलता आनी आमकांय दुसऱ्यां बरोबर रचने बरोबर देवा बरोबर चलोवंक शिकयता दुसऱ्यां बरोबर चलप म्हळ्यार कितें हाचो उगडास करता आमकां आमचो बिस्म साहेब आमच्या पाप साहेबाची चीट फ्रातेल्ली तुत्ती
ही मनान धरून आमचो बिस्म साहेब दुसऱ्यां बरोबर चलप म्हणल्यार कितें हें आमकां शिकयता. अशें म्हणटा तो, दुसऱ्यां बरोबर चलप म्हणल्यार दुसऱ्यांक आयकप, दुसऱ्यांक तुजें काळीज मन उक्तें करप, दुसऱ्याच्या सुखांत दुसऱ्याच्या दुखांत वांटो घेवप, दुसऱ्याच्या जिवितांत जरी तर निराशीपण आयलां, दूख आयलां, तातूंत वांटो घेवप, दुसऱ्यां बरोबर उलोवप, दुसऱ्यां बरोबर संवाद करप, टू एंटर इंटू अ डायलॉग विथ दी अदर. हाका म्हणटा आमी चलप. दुसऱ्यां बरोबर चलप म्हणल्यार आयकप, दुसऱ्याच्या जिवितांत भितर सरप. जे भाशेन जेजून ह्या दोगां शिसां बरोबर चलून केलें, तेच भाशेन आमी शिकूंक जाय. दुसऱ्यांक आयकूंक शिकूंक जाय. दुसरो म्हाका कितें सांगता, दुसऱ्याचें कसलें दूख, तातूंत वांटो घेवंक शिकूंक जाय. दुसऱ्यां बरोबर आमी चलतले जाल्यार दुसऱ्यां बरोबर आमी संवाद करूंक शिकूंक जाय. आनी आमचो पाप साहेब आमकां म्हणटा, आमी तर अशें शिकल्या जाल्यार एक नवें मनीसकूड आमी जल्माक हाडटले. एक नवें मनीसकूड जें एकामेका बरोबर चलूंक जाणा. मोगाच्या भयणीनो आनी भावांनो, जेजू आमचे बरोबर आमच्या जिविताची वाट चलता हें आमच्या मनान धरुया. ह्या सुमानान आमी आमचें जिवीत जियेतना ही खात्री आमकां आसूं दी, आमचो देव आमचे बरोबर चलता. आनी जरी तर जेजू आमचे बरोबर चलता, आमी दुसऱ्यां बरोबर चलूंक शिकुया, दुसऱ्यांक आयकूंक शिकुया. दुसरी म्हाका कितें सांगता, दुसऱ्याच्या काळजाचें दूख, दुसऱ्याच्या काळजाचे हुस्के, आवंडे, आमचो कान, आमचें काळीज तांकां उक्तीं करूंक शिकुया. हेंच देणें आमकां सगल्यांक मागून आमकां आनी हें गवंडीक वरोस आंकवार मारयेक आनी तिच्या पोती जुजेक आमी भेटोवया. आंकवार मारयेची विणवणी मागुया सगलीं बरोबर. नोमान मोरे खुरपेन बोलेले, सर्वेस्पर तुजे थंय आसा, अस्तऱ्या मोदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये, आमा पातक्यां खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मोन्नांच्या वेळार. आमेन.